Eklo zamco somi, eku zamco babar, eku zamco baptis, eklo zamco diuba, uvidratmia volvi, shanti japan pasa, sugli eku zamca, angka apon hatlia, neko ami gaita. Eklo zamco somi, eku zamco babar, eku zamco baptis, eklo zamco diuba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यांसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणानो, आमचे सर्गीचे मायेचे जल्माचे परबेक आमी लागीं पावता आनी आमची तयारी चालू आसा. आयचे तयारीचो व आयच्या नोवेनाचो आमकां विशय बांदपी जावन आमी गोवाय जावया. पातो करता तो देवा कडले संबंद मोडटा, पवित्र सभेचो एकवट तोडटा. पूण हो वायटान पातकान जियेतल्या मनशाक बऱ्या जिवितान हाडटा तो बांदपी जाता. बांदपी देवा कडेन संबंद, बांदपी पवित्र सभे कडेन एकवट. आमी बांदपी जावन अशे गोवाय जावंक आमकां वोवलो तर येमिसाचे भेटेंत आमकां सायबीण मायचे विणवणेन देवाची कृपा मागूंक हे भेटेक तयार जावया. आमचेरूच नदर घालून आमीच पयलीं पातकांत आसून देवा कडलो संबंद, पवित्र सभे कडलो एकवट आमी तोडला जाल्यार, मोडला जाल्यार, मोडपी जाल्यार वळखून घेवन आनी दूख धरून आमच्या पातकांची बोगसणे मागूंक देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरांत प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्या पुता, सोम्या देवा, देवाची शिळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन
Gesù Christa, eclos tum povit, eclos tu Ishvor, eclos tum Parmeshwar. Amen. Ratuia Mcedor eclece corso, Mcedor eclece देवाच्या हातान घालया. आमच्या आनी सगळ्यांच्या कुटुंबा पासत मागया. काजाऱ्यां खातीर रुदीक करून तांचे मदीं दुस्पोट जावन दोशी जियेतात तांचे पासत, तशेंच गोरबे सोस्तोऱ्यां खातीर मागुया. तरेतरेची पिडींत जियेतात आनी कश्टवतात तांचे खातीर आनी तांची सेवा करतल्या खातीर मागया. साबार भाशेन मनीस वायटान पातकान जियेता तांचे पासत मागुया. आयज वाडदीस समोर रमतात तांचे पासत आनी आपल्या काजाराचो दीस पाळटात तांचेय पासत मागया. आनी आमकां कोणी मागूंक सांगलां तांकांय आमच्या मनान घेवन देवाक उबारुया. काकलूत सारा देवा, आमी बोसकोत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे सोगतायेन आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या कोठेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजाकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या घोराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकताय तितले फावटी म्हज्या नांवान तांकां शिटकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव तुका सांगीन जाल्यार आनी खोट्या मनशाक आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिटकाय नाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणांतूच मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव ताका जबाबदारी करतलो. पूण आपली वाट सोडून आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिटकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपले खोटेपणांत मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोडपोट पोडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सोगलीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्यो शेल्यो. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसलेय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता तांणी समूट पाळली. प्रोद्वार करूंक न्हय, जिवेशी मारूंक न्हय, चोरूंक न्हय,
खोटी आशा दवरूंक न्हय आनी हेर कसलेय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना. म्हणटच समूत सगळीं मेळून मोग. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves borat, soy, solves borat, solves borat, soy. Solves borat, soy, solves borat, solves borat, soy. देव बाप आसलो जेजू सोवें खुर्सार आपले वेंगीन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगीन हाडूंक आतां दयेन ताणें आमचे आदीं केलां. Solves borat, soy, solves borat, solves borat, soy. Solves borat, soy, solves borat, solves borat, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकोत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जाय जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायाच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जाय जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जाय जाल्यार दोन बाबार्थी वो दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणानो, आज सादेकाळाचो 23वो आयतार. तशेंच आयज सायबीणबाईंचे जल्माचे परबेचो तयारेचोय दीस आनी आयचीच वाचपां घेवन आमी विशय घेतला तो बांदपी जावन गोवाय जावया. अशें हांव नियाळटना म्हाका एका भुरग्याची याद जाली. एक दीस हांव हो भुरगो शिकतालो तांच्या इस्कॉलांत रिलीजन क्लास दिवपाक गेल्लो.
रिलीजन क्लास सोंपयतच हांव स्टाफ रुमांत भितर सरलो कित्याक ती क्लास जातच तो वर्ग जातच मदलो वेळ आसलो इंटरवल टायम आसलो सो सगळ्या शिक्षकांक मेळटलो म्हूण हांव थंयसर गेलो तांचे मदीं बसलो तेन्ना एके भाशेन सगळ्या शिक्षकांनी ह्या भुरग्याच्या वर्गान शिकयतल्या सगळ्या शिक्षकांनी टिचरांनी ह्या भुरग्याचेर कारागारी सांगल्यो कंप्लेन एकल्यान एक कंप्लेन तो असो तो तसो इज व्हेरी नॉटी बॉय इज व्हेरी बॅड बॉय स्टुपीड बॉय वैगे म्हजे माय हांव गीच रावलो हांव ताका तितलो बरोसो वळखो नासलो ताच्याच वर्गांत आनीक एक भुरगो आसलो तांकां दोगांय हांवें बाराबोर पळयल्ले आनी ते दोगूय दाट इश्ट आसले पूण हो भुरगो ते पयल्या भुरग्यां वेगळो बरे स्वभावाचो ताचे वयर कांय कंप्लेनी वर्गांतल्या शिक्षकांनी सांगूंक नात तो बरो म्हणटा आनी खरें तो बरोच भुरगो बरो आनी बरो न्हय दोगूय इश्ट कशे म्हाका प्रस्न पडलो दुसऱ्या भुरग्याक हांवें एक दीस विचारलें अरे तो कसो ना फादर तो बरो भुरगो इश्ट न्हय तो बरो न्हय म्हणटलो पूण ताणें म्हणलें बिकॉज तो सिन्सियर आसलो ही इज नॉट बॅड बॉय फादर बट ताचे सगळे मस्तेपणां आसात पूण तो काळजान बरो एक दीस ताका आपयलो हांवें म्हजे कुळान भितर सरतना आसोत भितर सरलो हो भुरगो बसलो तो ताचे लागीं गजाल करतना तो कितें विचार तेन्ना आसतालो ताचेर नदर मारची मारून हांवें ताचे भितर नदर मारूंक वावुरलो आनी म्हाका हे भुरगे सगळे टिचरी सांगतात ताचो स्वभाव आनी हांव पळयता ते ताचे भितर नदर मारून वेगळें कशें म्हाका दिसलें आनीकूय ताका समजूंक तांगेर एक दीस हांव बेटेक गेलो सांगिनासतना आनीक बेटेक गेलो तेन्ना तोय आसलो ताची आवय आसली आनीक म्हाका दिसता ताचो बापूय नासलो तेन्ना तो तारवार काम करतालो दिसता म्हाका तो नासलो म्हण तेन्ना हांव भितर सरून बसलोलो इतलोच वेळ आवयच्यो ताचे वयर ताचे मामीचे कंप्लेनी असो आनी तसो सारके टिचरी सांगतात तेच भाशेन अरे म्हणली हांव कितें आयकतां आनी मागीर तोय थंय बसून आसलो मातशें कितें गजाली जालें हांव दोगांय एकामेकाचेर चडटात तो आपले मामीचेर चडटा रागान आनी ती ताचेर चाळवता तोंडागिकांतल्या हांवें कांयच म्हणूंक ना हांव मागीर गेलो उपरांत ताच्या आवय लागीं हांव उलोवंक वावुरलो समजल्या उपरांत आनी तिका सांगलें हांवें पळय तुवें ताचे लागीं सुस्निकायेन वागूंक जाय तो तूं पळयता तसो भुरगो न्हय टिचेरी सांगतात तसो भुरगो न्हय तुज्या मनान घडये टिचरीन घातला आनी देखून तूं ताका ते नदरेन पळयता आनी ताणें कसलीय चूक करी जाल्यार तूं ताचेर चाळवता आनी मागीर तो तुजेर चाळवता आनी तूं ताका वायटूच नदरेन पळयता पूण तो भुरगो हांव पळयता ते भाशेन काळजान बरो आनीक मागीर अशें आमी लागीं
सोडले एकामेकाक आनी वसो बाबा भयणानू तो भुरगो फुडें बदल पयलो आसलेलो ते भाशेन आपले मामी सोबेन ताचे संभोवन बदलले आनीक स्कॉलांतूय मातसो बदल पूण ती मस्तेपणां भुरग्यांची आसतातूच. बाबा भयणानू अजून पासून तो व्हडलो जाला काजार जाला पूण ती मस्तेपणां आसात ताचे लागीं. बरो भुरगो काळजान अशें हांव ताका वळखता ते भाशेन. बाबा भयणानू आमी जाय ते पावटी आमच्या घरांतल्या मनशांक वांगड्यांक समुदायांतल्या वो वाड्यांतल्या वो गांवांतल्या पळयतात तेन्ना एकेच नदरेन आमी पळयता तो वायट तें वायट म्हळ्यार वायटूच आनी ताचेर आमी मागीर कांयच उपाय घडये घेना. तशें हांव सुरवेक म्हणो बाबा भयणानू मनीस वायट आदारता पाथोक आदारता तेन्ना तो संभोवन देवा कडेन मोडटा. तो देवा कडल्यान पयस सरता. तितलेंच न्हय तो पवित्र सभेचो एकवट तोडटा. कित्याक बावतिस्मा वरवीं आमी पवित्र सभेचे वांगडी जातात पूण पातो करता तेन्ना वायट आदार येता तेन्ना तो मनीस पवित्र सभे कडलो म्हणल्यार हेरा क्रिस्तांव बाबा भयणां कडलो संभोवन तोडटा. आनी हो संभोवन तोडपी मनीस हो वायट करपी मनीस हो वायटान जियेवपी मनशाक ते बाबाक ते भयणीक आमी परत देवाच्या एकवटांत हाडूंक तोडलेलो ओ मोडलेलो संभोवन बांदपाक आमी बांदपी जावंक जाय. हांव बांदपी जावंक जाय म्हणटा तें न्हय घरां बांदपी ओरेर वस्त बांदपी पूण बांदपी जिवीत बांदपी संभोवन देवा कडेन आनी पवित्र सभेच्या बाबा भयणां कडेन. आनी देखूनच आयची वाचपाय आमकां तेच नदरेन जागयतात. पयलें वाचप इजाकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें जंय सर्वेस्पोर देव प्रवाद्याक म्हणटा म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकोताय तितले पावटी म्हज्या नांवान ताका शिटकाय. कित्याक तुका हांवें राखणदार कसो नेमला तुका हांवें जबाबदारी केला. कोणाक शिटकाय कोठ्या मनशाक. तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव तुका सांगीन जाल्यार आनी कोठ्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिटकायनाय जाल्यार तो कोठो पुनीस आपल्या कोठेपणान मरतलो पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. सो भाव जी भयण हांव पळयतां आमी पळयता वायटान जियेता म्हूण पातकान जियेता म्हूण आनी हांव तर ताचे वयर कांय जबाबदारी घेना कांय पावल मारिना कांय उपाय घेना ताका परत देवाच्या एकवटान भावा भयणीच्या एकवटांत हाडूंक ताका बदलूंक तर आदार दिना. आनी तो वायटांतूच तें वायटांतूच मेलो जाल्यार ताच्या कोठेपणाच्या मरणांत देव म्हणटा आमकां दूर एकल्याक जबाबदारी करतलो. ही ती जबाबदारी आमकां दूर एकल्याक आसा. आनी देखूनच आमी वायटान जियेतल्याक पळोवन आमची काळजां दारून करची न्हय म्हूण स्तोत्रांकार आमकां सांगता आयच्या जबाबाचीं उतरां. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. वायटान जियेतल्या सगळें पातकान जियेता त्या सगळें आमी दारून जावची न्हय म्हूण आमकां शिकयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे लागीं आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग. नव्यान जेजू आमकां शिटकायता. पण वायटान जियेता तो भाव वो ती भयण ती पातकान जियेता जाल्यार तो आमकां पावंडे दिता. पयलो एकलोच वच एकलोच समजाय एकल्याच वचून बस उलोय गजाल कर ताचे लागीं ताका जिखून घेवंक वावर. टू वीन हीम फॉर क्रायस्ट देवाक जिखून घेवंक वावर म्हणटा. आयकोना दुसऱ्याक सांगाताक घे दुसरो पावंडो दिता जेजू. आयकोना जाल्यार बदलना जाल्यार दुसऱ्याक सांगाताक घे.
तेन्नाय आयकोना जाल्यार तिसरो पावंडो दिता सोबेक सांगाताक घे, हो समुदायीक सांगाताक घे, पूण वावूर जाता तितले प्रयत्न कर, सोडून दिनाका म्हणटा. आनी आमी अशें दुसऱ्याक शिकून घेतात तेन्ना आमी कितें करता, जेजून दिलेली आज्ञा पाळटा, जाचेर आमकां भाग्यून पावलाच्या दुसऱ्या वाचपान सांगता, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणां भायर कोणाच्यानूच कसल्याच दुसऱ्या रिणान रावूंक नाकात. कसलें रीण तें, जें दुसऱ्याक वायटो वेळ जिवीत जियेतल्याक, पातकान जियेतल्या मनशाक बऱ्या जिवितान हाडटा तें रीण. तें रीण फारीक करूंक जायना. अदीक समजूंक ज्या भुरग्याची हांव सुरवेक गजाल केलेली ती, तांचे फिरगोवजींतलो भायर सरतना एक दीस भायर सरचे आदीं फादर एक दीस आमगेर तूं बेचे आदीं जेवणाक अशें तूं आमचे फिरगोजीन आसतना केन्नाच आमच्या कसलेय फामिलीच्या समारंभाक जेवणाक येना, कोणागेर वचना तूं, आमी जाणा. पूण आतां वेचे आदीं तरी तूं ये आमगेर अशें तिणें म्हाका आमंत्रण दिलें. आनी निमाणें म्हणटच हांव गेलो तांगेर अशें एका जेवणाक. आनी जेवण सोंपतूच तीं सगळीं, ताचो बापूय आसलो, तोय आसलो, ताची भयण तीं सगळीं घरांतलीं आसलीं. आनी ताची आवय भायर सरचे आदीं म्हणलें, फादर आमी तुका कितें म्हूण फारीक करूं, आमच्या भुरग्याक पयलो आनी आतां तूं आसो इतल्या वर्सां आसूं पर्यंत जायते बदलो पळयला, आमच्यान तें फारीक करूंक जायना, हें तें रीण म्हणटात तें. आनी मागीर ताणीं म्हाका एक मोगाची कुणां दिल्ली. ही दुसरी गजाल. तर भाऊ भयणान हें तें मोगाचे रिणाक म्हणटात ते. खरो मोग म्हणटात तो आमकां फकत बऱ्या मनशां सोबे न्हय, अदीक करून चुकतोल्या सोबे, वायटान पातकान जियेतल्या सोबे आमी दाखोवंक जाय म्हूण आमकां भाग्यून पावलूय उगडास करता. आनी अशें आमी करीत जाल्यार बाबा भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू सांगता ते भाशेन हांव तुमकां खऱ्यानूच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. मागुया बाबू भयणानो, आमकां देवाची कृपा सायबीण मातशी विणवणी आमी बांदपी जावन जेजूक गोवाय जावंक. आमचो बाबार्थ आमी उचारून पोरगोटुया. सतमानता देवा, सोरपोदविदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, अंकवान मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणीं कोस सुसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदविदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो, तुयेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्मे, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. Sitya venar, unia soria borobar altarar, galuya amche kostukhani vaur, famil soire moni soglo sansar, galuya amche dukache tebe, duruya amche kalzache aude. Soria bori ami sogle, dunya gale betir tuje dode. Uno soroya povitra altarar, asa teki bashin amcha zagyar, kityak te amche koskamani vaur,
lo sonsan. Paghihindig sa mundo soro, zoai con tuja padrizzo talo. Jesus masani roko zatlo, ani hebetin kisosar soglo. मोच्या बाबा भयणानो मोच्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोद पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पविसभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या शेसूचे नांवी. आमेन. सुटविस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वर्णिता तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या कुवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपली कुशीन कोश्ट मरोवन सुसूक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची.
तीस पोरीं जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgo tuya. Sumya Jesu ami hono kata ani hekal sidle pieta tidle nauti tu hoy bawani su ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी आनी मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कोर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. बागेवन तांक वार मारी भलायकेचे सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बागेवन दवरून दिता आनी सूर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुद्विदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. जेजू ह्या संवसारान बांदूंक आयलो. ताकाच आमी गोवाय जावंक आमी बांदपी जावंक तो उलो मारता. आमी बांदपी जावन ताका गोवाय जावंक ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलीत पडूं दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडार जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरभशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुती. सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां तुज्या उतरांक सासणाचें जिवीत. जेजू क्रिस्ता तुजे कुडी आनी रगत आमी ती आमचे सत्यांक आसतना तांचे सूख आमच्या ओतणे तशेंच करी भलायक केल्ली. ही देवाची शेळी ओ तो जेजू वायटान जियेतल्यांक पातकान जियेतल्यांक देवास्थान बापातान पयस सरलेल्यांक लागीं हाडूंक बांदूंक वावुरलेलो तो जेजू. आमी ताचे भाशेन बांदपी जावन ताका गोवाय जावन आमकां आदार दिवंक तो येता. बाबार्थान आनी सगली तयारेन ताका घेवंक फुडें सोदता ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Tulok Jesu, mogaluda, kitlo mogar istamco, amche soshi, disrat rauta, amka samban toloita, tache bogo, erkonasa, supun priti kortolo, aplo sangha, amka dida, wanto devik mogatso, aplo sangha, amka dida, wanto devik mogatso. प्रार्थूया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सर्वंडारा
जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोरल्याय आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान तेच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात बांदपी जावन जेजू गोवाय जावंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T60 पेज 229. T60 पेज 229. Babatna tuj, babat vata. Viswas na tuj, viswas peta. Shele karis, mogan solta. Duka lagun, obrub mahe. Nenar muncha, sarbayeta. Duki salya, guswon melta. Paprotolia,